पणजी मार्केट वाठारात राती 1 वरांच्या सुमाराक अपघात जालो। मोटरसायकलीचेर आशिल्ले 3 जाणांक रेलिंगाक धपको दिवन सकयल पडले। एकलो गंभीर जखमी जालो। तिगांकूय हॉस्पिटलांत व्हेल्यात। थिंगा पडले फुल ब्लिडींग तोंड फुटले ग्लेचर रायडर तोंड फुटलो नक्की रोपाक फुटला ते बोर्ड बीन गेला बायक थिंगा फुडें पडले फुल फुडें बायक पडले। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आणि वैष्णवी साळगांवकर। बाळी खड्डे अपघात जालो। बारीक रस्त्याक लागून या अपघातांनी वाड जायत आसा। रस्तो अरुंद आशिल्ल्यान दर दिसा हांगा अपघात घडत रावतात अशें खुद्द थळाव्यांनी सांगले। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते खड्डे आसात आनी हे खड्डे नॅशनल हायवे 17 जो रोड आसा ह्या रोडाचेर आसात आनी आमी सदां म्हणला की नॅशनल हायवे 17 जो आसा हो मरणाचो नॅशनल हायवे 17 म्हणून डेली हांगा एक्सिडेंट जाता, डेली हांगा ट्रक पडटात। हो पडपाचें कारण म्हणलें जाल्यार रोड हांगा रोड हो वायडनींग करपा जाय या हायवे काडपा जाय। कितलोसो तेंप जालो लोक मागतात आनी सांगत आसात आमकां की आमी आज जातलो फाल्यां जातलो, आज जातलो फाल्यां जातलो, पूण वो जातलो केन्ना हेका टायम ना जावपाक। फक्त तुमी एक्विजिशन करपाक उरल्यात आनी हेवटेन लोकांले जीव वचत आसात। एटलिस्ट तुमी व्हड व्हड कंटेनर येता ते तरी बंद करात। आमची रोडाच्या हायवेची कॅपेसिटी तेजी ना म्हणून कित्याक डेली हांगा लोकांक 4-4 वरां 3-3 वरां 2-2 वरां ट्रॅफिक जाम जावन उरता। आनी कितें मातशें रूल नाल्यार आमकां नाका बऱ्या पडटलो न्हू रावंक बी गाडी बसून काशी जाताय। कितले एक्सिडेंट जाल्यात हांगा? कितले मेले हांगा कितलेशे मेल्यात कितले मेले म्हण इतले सांगून सुद्दां कांय करना ना। मातशें हयशीर आहा तो म्हळ्यार रूल जावपा जाय हो कित्याक आनी आमचे हो गांवां रोड आहा न्हू गेल्लो तो वेगळी थिंगा मातशें हें आसा कांय कळना तेजेर ते मातशें एक्शन घेवपा जाय। मातशें कितले एक्सिडेंट जावन लोक मेल्या इतल्या कुडक्यार भरपूर मेले लोक। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकर आणि वैष्णवी साळगांवकर। 4.80 कोटी 110 हेक्टर जमीन इरिगेशन पाईपलाईन प्रकल्पा खातीर वापरतले। उगवे नव्या पंचायत घर इमारतीचे उक्तावण पेडणेचो आमदार प्रवीण आल्लेकार आणि सरपंच सुबोध महालेन केले। आयज आमच्या उग्या मोपा तामुशा ही पंचायतीचे आयज इनॉग्रेशन उपस्थित आसलेले आमच्या उग्या मोपा गांव। आयज जे डेव्हलप जे उग्या मोपा गांवांत जाल्ले आसा ते ऑलरेडी तुमकां सांगलेले आसा। कित्याक आयज जे पंचायत घर आयज आमच्या पेडण्या गांवांत खुबशी जेन्ना हांव येयलो तेन्नासून आयज न्यू जाल्ली आसा। जे आयज म्हाका इब्रामपूर गांवांत तशेंच आमच्या उजरे गांवांत तशेंच आमचे चांदेल हलर्णा गांवांत अशे खुबशे आमी न्यू पंचायतीचे फाउंडेशनूय केल्ले आसा आनी न्यू हेचे इनॉग्रेशनूय केल्ले आसा। आयज आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा आमचो पंचायत मिनिस्टर
तुमचो मोविन सर तशेंच आयज हे सगळे डेव्हलपाक तुमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिता आमचो डायनेमीक सीएम. तशेंच म्हाका दिसता आयज आमी हांगासर बऱ्यान बरो एक फाउंडेशन स्टोन घातलेलो आसा जो इरिगेशन डिपार्टमेंट ते पायपलायन जे आयज सगळ्यांक शेताक लागून उदक मेळटले. आमचे माननीय आमदाराचे हाती हात धरून त्या टायमार प्रत्येक घरान आमकां एक सारको प्रश्न आसलेलो की सगळे येतात भाशणां दितात फुडल्या 5 वर्सांक परत येतात आनी तीच सांगतात गोष्टी. पण तेन्ना एक मोठो विशय आसलो तो उदक नासलेले, उदक पावनासलेले. आणि खास करून म्हाका दुसरोय उगड आसता, म्हाका सदांच दीपक मेंबर आसतना फोन येतालो त्यांच्या वाड्या वयल्यान की आमकां थंयसर उदक पावना म्हणून. आणि त्या वेळाचेर आमी आमदारान आमच्या उदक दिलेले की प्रत्येक घरापर्यंत उदक पावतले हे आपले तुमकां आश्वासन. पण त्या वेळाचेर खरेंय दिसूंक ना. पण तांच्यांनी बैल पारावलो प्रोजेक्ट जो आसा त्या फॅमिलीक बरोबर घेतली, तांची कितें अपेक्षा आसा ती जाणून घेतली, तांकां मदत केली आणि तो जमीन त्यांची जी एक्वायर जाल्ली ती तांच्यांनी जमीन आमकां त्या वेळाचेर थंय बैल पारार दिली. रॉ वॉटर थंय येयले, ताचे तांडे प्लांटार गेले, तो एक्सटेन्शन प्लांट थंय बंद पडलेलो आसा तो त्यांनी कार्यान्वीत केलो. आणि ते केल्या नंतर आयज सगळे ताचे अजून उद्घाटन जावन पण फाटले 1 वरात आमी त्याचे उदक पियातात. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आणि मुजैब शेख. वेर्णा केळशी सोबितीकरणाचो यत्न सुरू जालो. झेडपी वांगडी मार्सियाना वाज हिणे झेडपी निधीचो वापर करून वेर्णा उक्त्या वाठारांत सोबीत करपाचो प्रकल्प सुरू केलो. सरभोंवतणी सुंदरणां आनी थळाव्यांक मनरिजवणेक बरी सुवात दिवप ह्या हेतान हे पावल उबारलां. केसरवाल केळशी या गांवान आहा आनी आयज हांवें फाउंडेशन स्टोन घातला. आयज ओपन स्पेस ही स्टेज प्लस पेवर्स आयज हे काम घेतलेलें आसा आनी तेचे एस्टिमेट 15 lakhs आसा. सांगपाचें म्हणल्यार हें काम घेवपाचें कारण कितें म्हणल्यार आमचो हिंगा जायतो लोक हिंगा एरियाक रावता आनी म्हाका राधेशान हें दिलें की काम स्टार्ट कर म्हूण. हिंगा हें आपल्याक सारकें गरजेचें म्हणून लोकांक सगल्यांक जायती प्रॉब्लेम जाताले. हिंगा ओपन स्पेस तांकां जाय ते भशेन कितें फंक्शन करूंक मेळनासलें. सो हांवें तें म्हाज्या हातीन घेयलें आनी जायते पयलींचें पेंडींग तेंगे तो हें आहा करपाक जाय आसलें तांकां पण एनओसीक लागून मातशें तें उरलें पेंडींग. आनी आयज तें हांवें तें झेडपी लेवलाचेर हेजेर तें काम घेतलेलें आसा. आनी 2 वर्सां जालीं हांव तेंची प्रोग्रामां येता. तेंचो नवरात्री प्रोग्राम जाता ती एवरी टायम पेंडल घालून आनी हें करून ते प्रोग्राम करतात. सो म्हाका जाय आसलें तेंकां खंय तरी एक डेव्हलपमेंट काम हें करून तेंकां तो एरिया करून दिवपाक, तेंगे तें फंक्शन करपाक, भुरग्यांक पासून खेळपाक. आनी आयज तें सक्सेस जाल्लें आसा. आनी आयज म्हाका दिसता हें बेगीन काम कंप्लीट जावन तेंकां तें हें करपाक फायद्याक पडटलें. तो बरो दीस आमच्या एरियांतलो. हांगा जवळ जवळ 50 ते 60 फॅमिलीजान हांगा प्लॉट्स घेतलेले आसा. ही डेव्हलपमेंट हांवेंच केल्ली आनी त्या नंतर कितल्योश्यो गोश्टी जायत गेल्यो. सर ज्या प्रमाणे परिशद जिल्हा परिशद केळशी पंचायत कोणी गव्हर्मेंटचं कितेंय काम करपाचें आसत जाल्यार ऑलवेज प्लॅनिंग जेन्ना करतात तेन्ना ओपन स्पेस म्हणून दवरतात. आनी ती ओपन स्पेस इतल्याच खातीर दवरतात की थंयसर लोक येतो रावपाक, तांकां खंय तरी विरंगुळ करपाक आपल्याक जागो जाय, भोंवपाक बसपाक जाणटे मनशांक सगळ्यांक. आनी ह्यो ओपन स्पेस टावन प्लॅनिंगच्या हेच्या प्रमाणे जातात. आनी ती कितली एरिया त्या प्रमाणे जमीन दवरची पडटा. त्या प्रमाणे हांवें दवरली आनी ती त्या प्रमाणे ती प्रत्येकाक त्याचो उपयोग करपाक जाय. पण शेवटी खर्च करपाचो आसता जाल्यार ज्यो गोश्टी लागतात त्यो सगळ्यो जातकच जाता. आमच्या वाड्यार इतली वर्सां जाली की कांयच डेव्हलपमेंट जायना, कांयच ना. आनी सामकें आमकां जी जाणटी कोण आसा तांकां बसपाक जागो नाशिल्लो. सो आयज मनान इतली खुशी जाता की आमची जी मॅडम मर्सियाना ही आमचो एंटनी सर, आमची पंचायत मेंबर सगळे तेंच्यांनी आमकां बरो सपोर्ट दिवन आयज इनॉग्रेशन केलें. मनांतल्यान आमकां खुशी दिल्ली. सगळे लोकांच्या वाटेंतल्यान आमी थँक्यू म्हणटा. सो आयज हांव आमच्या मॅडमीक देव बरें करूं म्हणटा. तांणी जायतोसो वावर आमच्या केळशी गांवांत केल्लो आसा. आनी आयज हो डेव्हलपमेंट ऑफ ओपन स्पेस ताणें हातीन घेतला विथ गेट, पेवर रोड्स, स्टेज. आनी ताणें जायतो बरोसो वावर केल्लो आसा. नंबर 4 केसरवाला हांगा आसा. निकतोच आमी नाल फोडून आमी हे ओपन स्पेसाचे डेव्हलपमेंट करपाचें काम सुरवात केल्या. हे कामाक जायते वर्सां ते आशेताले हिंगा डेव्हलपमेंट करपाक, हिंगा एक संदी सगळे जाणटे कोणाक हिंग बसपाक, हिंगा टायमपास करपाक. सो तांचें एक मन आशिल्लें तें आज शांत जालें. मिर्सियाना मॅडम जिलाचेर ते काम घेवन फुडाकार घेवन हे काम केलां. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी अरुण नाईक.
फिडे बुद्धिबळ विश्वचषक गोंयांत चालू आसा. 31 ऑक्टोबर ते 27 नोव्हेंबर मजगती ही सर्त चलतली. 23 वर्सां उपरांत ही प्रतिकात्मक सर्त भारतांत परतल्या. असल्या सर्तीक गोंय सरकार पुराय तेंको दितलो. मुख्यमंत्र्यान पत्रकार परिशदेंत आश्वासन दिलें. On the day 4 of the FIDE World Cup 2025, where the world's best player is competing at the highest level. Over the last 3 days, and we have witnessed the remarkable performance, the tremendous discipline and outstanding sportsmanship from all the participants. The championship is not just a competition, it is a platform that brings together the talent, friendship, unity throughout the sport. Goa is honored to host this prestigious event, and the government of Goa will continue to support and encourage this type of the international and national sporting events. These events will inspire our youth strength in our sports and culture and to create a bigger future of the sports in India. So today I'm privileged. So once again I welcome you for this press conference, and as all of you know, we have inaugurated this on the 4th of on the last 31st of October. We have inaugurated this event in a grand way. We are celebrating this event till the 27th of November. Once again, I welcome each and every player and each and every guest for this event. Especially for the Goan students, we have made passes to see this match free of cost, so they can come and they can enjoy these matches. I would say the top 3 seeds are pretty decent for the top 3 finish, especially since they all desperately need this shot, except perhaps Prague, who isn't, who might have an alternative shot. But beyond that, there are lots of motivated people. I mean, slightly older guys, MVL and Levon. And Levon has already been on the beach here for a week, so he's clearly taken that very seriously. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी मुझैफ शेख.